उतरामध्ये उतरचिवे देवा तुझ्या पुस्तकांतले मेल्या काळजाक जागोयचेले नव्या जिवन ते भरचेले उतरामध्ये उतरचिवे देवा तुझ्या पुस्तकांतले मेल्या काळजाक जागोयचेले नव्या जिवन ते भरचेले. लुकाचे शुभ वर्तमान. मोइसेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे मारयेची शुद्धी करचे दीस बोल्ले तेन्ना देवाक पेटोवचे खातीर जेजूक जेरुसाल्याक व्हेलो, कित्याक जण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें सोमुर्तींत बरयलोलें आसा तें पालूंक जाय आसलें. आनी त्या भायर सोमुर्तींत सांगला ते प्रमाणे कोवड्यांची जोडी नाजाल्यार पारव्यांचे 2 पिले हांचो योद्न समोरपूंक जाय आसलो. तेन्ना सिमाव नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भक्तिवंत मनीस जेरुसाल्यांत आसलो. तो इस्रायलाचे बुजवणेची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्परान आगलोल्याक पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कोलीत केल्लें. तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे बालकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हणलें, तुवें म्हाका सांगलाय तशें तुज्या चाकराक आतां दोनया शांतीन वचूं दी म्हूण मागता, कित्याक सगल्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हजेच नदरेन हांवें देखली. परजांक उजवाडटो उजवाड तुजे परचे इस्रायलाचो प्रताप. आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसतालें. तेन्ना सिमावान ताका आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताचे आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इस्रायलांत जायतीं जाणां भूंय पडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक तशेंच कोण तांचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ह्या बालकाक नेमला. हे वरवीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्ती जातली आनी एक तोर्सा तुजो आत्मो आसपास विणटली. आसऱ्याचे कुलीची फानुलाची धूव आना नांवाची एक बाकणान आसली. ती चड म्हातारी जाल्ली. लग्न जाले उपरांत ती 60 वर्सां आपल्या घोवा बरोबर जियेलोली आनी विधवा जावन 84 वर्सां पिरायेक पावलोली. दीस रात उपास आनी मागणें करून देवभक्तीन जियेताली आनी देव मंदीर सोडिनासली. ती त्याच वेळार थंय पावून सरून देवाक वाखाणूंक लागली आनी जेरुसाल्याचे सोडवणेची वाट पळोवन आसतल्या सगल्यांक ताची खबर ती सांगूंक लागली. आनी देवाचे सुमूर्ती प्रमाणे करचें आसलें तितलेंय केले उपरांत ती गालिल्यांत आपल्या नाजारेत नगरांत परत गेली. भुरगो जानवायेन बरोन गोठायेन वाडोन वेतालो आनी देवाची मोजत ताचेर आसली. देवाचें उतर हें.